गोंयान आमच्या इतले दायज आसा की वायट दिसता. म्हणजे आमचे गोंयकार त्या दायजा पर्यंत पावना. पूण कोणे तरी ते दायज तांच्या दारा मुखार हाडून नाल्यार ताच्या प्लेटीन हाडून घालूंक जाय पळोवपा खातीर. ह्यो ज्यो काणयो सांगताले ताका एक मोरल आसतालो आनी आमकां भुरग्यांक इन्फ्लुएन्स जावपा खातीर इंटरनेट नाशिल्लें, टीव्ही नाशिल्लो, कांय ना. सो जाणटे सांगता ते आमी मानताले. ताणें जर सांगलें अमके कडेन भूत आसा म्हणून ते भूत आसा. आतां जर भुरग्यांक सांगीत जाल्यार ते भुताचेर कसोच विश्वास जायना. तो म्हणटा गुगलाचेर ते ना. ते जॉयंट फॅमिली आशिल्ले ते सोडून पयस गेले. पयस गेले ते गेले. फक्त वर्साक एकदां केन्नाय मेळटात. पूण हातूंत वायट कितें जालें तर हे जे जाणटेले आशिल्ले ते त्या भुरग्यां पर्यंत पावले ना काणयो सांगपाक. आनी इंस्टाग्राम कित्याक म्हणटा हातूंतल्यो ज्यो स्टोरीज आसा सगळ्यो गोंय रिलेटेड. गोंयची जी आमचे पळय विलेजीस आसा तांकां रिलेटेड. पेडणे ते काणकोण फूल एवरीथींग 50 काणयो आसा. त्यो काणयो नॉट मोर देन 3 पेजीस. जेन्ना हांव त्या गांवांनी भोंवतालो जाणटेले सांगताले पळय ताका लागून ह्यो स्टोरीज आसा त्यो कानान आयकून घेवन विसरूंक जाता. नाल्यार कानान आयकून घेवन एक बूक तयार करूं येता. सो त्यो लोकां पर्यंत पावपाच्यो आनी दे आर व्हेरी इंटरेस्टींग. कॉमीक अशी जाली. खूब जाणांनी म्हाका फोन करून विचारलो अरे ते जॅपनिसान बूक कित्याक बरयला काय म्हणून. अरे म्हणले तामी जाणय इज नॉट जॅपनीज, इट इज कोंकणी डायलेक्ट मिनींग आय नो इट ऑल. नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक आयच्या तरंगाच्या नव्या भागात मायमोगाचो येवकार. आमी गोंयांत तोंडी सरस्पत गोंयटाना पळयतात. जावं ती म्हणी ओपारिनी आसूनी, जावं लोककाणयांनी आसूनी वा लोकगितांनी आसूनी. आनी हीच तोंडी सरस्पत आमच्या मेरेन पावोवपाक संजीव बाब सरदेसाय हांणी ता आमी जाणय हें पुस्तक आसा ते एक लिखीत स्वरुपान आमचे मेरेन लोककाणयो पावोवपाक हें पुस्तक आसा तें आमचे मेरेन ते घेवन आयलात. आनी आयज आमी ह्याच पुस्तका विशीं उलयतलीं, लोककाणया विशीं उलयतलीं आनी संजीव बाबा कडल्यान जाणून घेतली ता आमी जाणाय ह्या पुस्तका विशीं. तर आमचे बरोबर आयज आसात इतिहासकार तशेंच एक लेखक संजीव बाब सरदेसाय. सर तुमकां येवकार. आनी ह्या पुस्तका खातीर परबीं सर तुमकां आमी सदांच गोंयच्या दायजाचेर उलयतना पळयलां, गोंयच्या दायजाचेर वावुरतना पळयलां. मागीर गोंयचे दायज ते लोककाणयो हाचे मेरेन कशें येवप जालें तुमचें? सगळ्यात पयलीं म्हणजे व्हॉयस आनी तुमकां देव बरें करूं. गोंयान आमच्या इतले दायज आसा की वायट दिसता. म्हणजे आमचे गोंयकार त्या दायजा पर्यंत पावना. पूण कोणे तरी ते दायज तांच्या दारा मुखार हाडून नाल्यार ताच्या प्लेटीन हाडून घालूंक जाय पळोवपा खातीर. हो प्रयत्न म्हजो गेल्ली ऑलमोस्ट 20-25 वर्सां चालू आसा दायज हाडून दाखोवपाचें. पूण ह्या दिसांनी कितें जालां तर पयलीं जशें आमी पुस्तकां वाचताले, कादंबरी हाडून वाचताले, दीस आनी राती वाचप चाळप. आतांच्या जनरेशनाक जाका आमी जेन झी म्हणटात ते जेन झीक टायम ना. तांकां इंस्टाग्राम टायप कितें तरी जाय, शॉर्ट स्वीट अंडरस्टँडेबल. तांकां ती कॉन्सन्ट्रेशन ना तितलें. म्हणटकच आतां म्हणलें हांव जे पळय ते दायजा खातीर हेवटेन तेवटेन भोंवतालो आनी ते दायज लोकां मुखार हाडून दवरतालो आनी ताका खूब लोकांनी स्तुती केल्या ताजी, वीच इज गूड. कारण तांकां गोंय म्हूण कितें तें खबर नाशिल्लें. तर तांकां आतां बिकॉज ऑफ माय एज म्हाका आतां वचून ते हाडूंक जायना. म्हणटकच बेस्ट म्हणजे घरा कडेन बसून जें पळय हांवें कितें कितें आयकल्लें जें कितें ते काणयाच्या स्वरुपान हांवें एक हो बूक तयार केलो. म्हणलें की एटलिस्ट ह्या लोकांच्या हातान पावनी. आनी इंस्टाग्राम कित्याक म्हणटा हांव हातूंतल्यो ज्यो स्टोरीज आसा सगळ्यो गोंय रिलेटेड. गोंयची जी आमचे पळय विलेजीस आसा तांकां रिलेटेड. पेडणे ते काणकोण फूल एवरीथींग 50 काणयो आसा. त्यो काणयो नॉट मोर देन 3 पेजीस. सो दॅट इज तो एक इज अ प्लस पॉयंट फॉर द बूक.
भुरगे वाचले भुरगे वाचले हय. सर आमी ह्या पुस्तका कडेन वयच्या पयलीं म्हाका सांगात, तुमी ल्हान आसतना तुमकां खंयची एक याद जाता की बाबा आपल्याक कोण तरी काणयो सांगतालो आनी तांणी तुका इन्स्पायर केला काय कितें ही काणयो बरोवपाक? एब्सोल्युटली. जेन्ना हांव भुरगो आशिल्लो, आय एम बॉर्न इन 1960. ओके. पोर्चुगीज आशिल्ले तेन्ना, सो आय वॉज बॉर्न एज अ पोर्चुगीज सिटीजन, नॅचरलायज टू इंडियन. पूण त्या टायमाचेर जेन्ना हांव वाडटालो हय. पर्वरी ह्या गांवान, आज पर्वरी हो गांव व्हरूंक ना, एक टावन जाल्या, सिटी जाल्या ती, हय. पूण तेन्ना जो पळय एक गांव आशिल्लो न्ही, तातूंत हे जाणटेले पळय आसा हय. ते खूब काणयो सांगताले. हम्म. आतां ताका आमी लेजंड्स म्हणून ना जाल्यार मिथ्स म्हणून, हय. पूण काणयो सांगताले. तुमी विचारला त्या प्रश्ना प्रमाणे आमी जेन्ना पळय खंय चवथीक वेताले तेन्ना आमी सगळे एका घरान येवन रावताले. हय. आमची गोंयची संस्कृती ही जॉयंट फॅमिलीची. हम्म. काका मामा एकेच कडेन रावताले. हम्म. तेन्ना सांजचें कितें करप, सगळे आमचे असले भुरगे आसा पळय न्ही, ते पडवेर येवप, पडवी म्हणजे चौकेचेर हम्म. शेनरी घालप, आनी एकटो कोण जाणटो येतालो, यो रे तुमकां हय. कोल्याची काणी सांगता. हय. सगळे थंय आड पडटाले आनी थंयच न्हिदूंक येताले. हम्म. पूण कितें जातालें तेन्ना, ह्यो ज्यो काणयो सांगताले ताका एक मोरल आसतालो, आनी आमकां भुरग्यांक इन्फ्लुएन्स जावपा खातीर इंटरनेट नाशिल्लें, टीव्ही नाशिल्लो, कांय ना. सो जाणटे सांगता ते आमी मानताले. ताणें जर सांगलें अमके कडेन भूत आसा म्हणून ते भूत हय. आसा. आतां जर भुरग्यांक सांगीत जाल्यार ते भुताचेर ना. कसोच विश्वास जायना. तो म्हणटा गुगलाचेर ते ना, ना. हय. कळ्ळें. आनी गुगलाचेर दुसरें कितें आसता म्हणून सांगता तें बी नॉर्मली इट इज नॉट ट्रू. सो इन्फ्लुएन्स डेफिनेटली आसा, बट द मेजर इन्फ्लुएन्स म्हणजे एक जो पळय ती बीं रोंपली पळय तकलेन, हय. म्हजी भयण आनी आवय महाशिवरात्रेक हांगा गेली आमच्या करमळे, गोमंतेश्वराक. आनी तेन्ना कितें जातालें, आमकां बसी म्हणजे गेलो आनी आयलो अशें न्ही. आमी रावताले पर्वरीसून बस धरून बेती येवप, फेरीन क्रॉस करप, थंयसून चलून द न्यू पाटो बांदला थंय बस स्टँड आशिल्लो, थंय वचप, थंय फोंड्याची बस धरप, गांधी सर्कला कडेन देंवप आनी मागीर तो 1.5 किलोमिटर चलून वचप. हें करून परत येता म्हणसर ओल्ड गोवाची सांज जाताली. सांजची जेन्ना ती आयली आनी तांणी एक काणी सांगली, काणी म्हणजे समथींग दॅट हॅपन टू देम ओवर देर, की ती उबी रावले आसतना एक लांब धव्या खाडाचो पुडवे आनी हें घाल्लो एक मनीस आयलो आनी तांकां अशें टॅप केलें आनी सांगलें यो म्हणून. खूब लोक आशिल्ले थंय आनी तांकां अबावट 20 मिटर पयस व्हेली आनी थंय एक सकयल स्टेप्स आशिल्ली वचपाक. स्टेप्स वचून थंय एक भुंयार आशिल्लें, त्या भुंयारांसून तांकां भितर व्हेली. आनी ती सांगता तशी आमी देवली, सकयल पांया कडेन उदक आशिल्लें, मागीर फुडें मातशी व्हडलें आशिल्लें, फुडें गेल्यार एक 20 फूट जाल्यार एक दार बंद केल्लें आशिल्लें, थंय दिवली आशिल्ली. 9 वर्साच्या भुरग्याचेर भुंयार आनी कितें कितें इट रिमेन्स इनसायड. जेन्ना हांव ही पळय म्हणजे दायज म्हणजे हेरिटेज लोकां पर्यंत हाडटालो तेन्ना म्हाका अशें कळून चुकलें की हें टनल जें आसा तें 5 किलोमिटर लांब आसा. हें कोणाक सांगीत जाल्यार कशेंच खरें दिसना. आनी जेन्ना हांवें सांगलें न्ही तेन्ना थोडे आमचे इंजिनियर आशिल्ले, ताणें म्हाका पिशार काडलो की येदें व्हडलें भुंयार कित्याक बांदतले, आमचे हांगा सरफेस ड्रेन आनी कितें कितें सांगलें. आय सेड ओके. पूण जालें अशें की जेन्ना हायवेचो बायपास ओल्ड गोवासून वेतालो तेन्ना थंय ते कोसळ्यान तांकां तें भुंयार दिसलें. ताणें फोन करून, इट वॉज नायस ऑफ दोज पीपल, ताणें फोन करून म्हाका सांगलें की यो आनी तुका दाखयता म्हणून तुवें, पूण आमी तुका तुवें दाखयल्लें पळय तें भुंयार दाखोवपाक हाडूंक ना म्हणून तुका. आनी एक भुंयार आसा अबावट 10 फूट अवे वीच इज 2 फीट बाय 2 फीट. मागीर हांव परतो वचून जेन्ना पळयलें तेन्ना म्हाका ती भुंयार, सो त्या भुंयारान भितर आतां ते दुसरी स्टोरी. त्या भुंयारान भितर कितें सापळे आसा, स्केलिटन्स आसा, भांगर आसा, आयडल्स आसा, हे पण खबर ना, क्वेश्चन मार्क आसा. सो ताजेर खूब स्टोरीज तयार जाता. सो अशें करून न्ही जेन्ना हांव त्या गांवांनी भोंवतालो जाणटेले सांगताले पळय ताका लागून ह्यो स्टोरीज आसा त्यो कानान आयकून घेवन विसरूंक जाता, नाल्यार कानान आयकून घेवन एक बूक तयार करूं येता. सो त्यो लोकां पर्यंत पावपाच्यो एंड दे आर व्हेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज. सो फॉर मी my interest was the old people over there as well as गांवांत पळय खूब लोक आसात न्ही
ते. सर तुम्ही आत्ता म्हणला तशें तुमच्या भुरगेपणान पडवेर बसून वा न्हीदच्या वेळार तुमकां जाणटेली आसा ती काणयो सांगप जाताल्यो, जाणटेल्यांनी काणी सांगप जाताली आनी अशे तरेन खुबशे कितें शिकूंक मेळटालें. पूण आतांचें जनरेशन जर आमी पळयत जाल्यार आमकां हातीन फोन आसा आनी थंय आमी एंटरटेनमेंट आसा तें सोदता. सो काणये कडेन वचप हो संबंदूच हांगा येना. धाकटे भुरगीं जावं वा आमच्या एजीची भुरगीं जावं, तांकां तांचे मेरेन हें पुस्तक कशें पावतलें आनी तांचे मेरेन पुस्तकांतल्यो काणयो कश्यो पावतल्यो? व्हेरी गुड क्वेश्चन, व्हेरी गुड क्वेश्चन. एक सांगू वायट दिसता की आमी जे पळय आमकां गोंयकार आनी गोंयकारपण म्हणटा न्ही, ही सगळी न्ही एक दुवर. हाका अर्थ कांयच ना. कित्याक जें गोंय आसा तें आमी काय सेव करून दवरूंक शकना. लोक येवन सगळें व्हरतात. गोंयकारपण केन्ना येता म्हणजे गोंयकार केन्ना म्हणटा तूं गोंयान रावन गोंयच्या बद्दल तुका प्रायड आसता. कितल्या गोंयकारांक खबर आसा गोंयचें? हांवें म्हजी जेन्ना प्रेझेंटेशन दिता हांव तेन्ना सदांच सांगता 99% ऑफ गोवन्स डोंट नो 99% ऑफ गोवा. कळ्ळें? आमच्या घराचे 100 मिटर कितें पयस आसा तें आमकां खबर ना. आनी गोंयकारपण कशें येतलें आमकां जर गोंयकारूच आमी खबर ना आमकां. सो बिकॉज ऑफ दॅट तातूंत त्या गोंयकारपणान न्ही एक व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा. ताका लागून म्हाका हो बूक कसोय करून ह्या नव्या जनरेशना कडेन व्हरूंक जाय. हांवें जशें सांगलें की पयलीं आमकां जाणटेले काणयो सांगताले, आमी सगळे एकठांय रावताले. जशें आतां चवथीक बी आमी सगळे एकठांय येता पळय ते जाणटेल्यांनूच केलां तें येवचें म्हणून बरोबर. तर हे जाणटेले पळय आशिल्ले न्ही, आज आमी फॉर डिफरंट रिजन्स आमची फॅमिली व्हडली जाली, झगडीं जाताली फॅमिलीन, पावनाशिल्ले नाल्यार कामाक लागून आमी तें जॉयंट फॅमिली आशिल्ली ते सोडून पयस गेले. पयस गेले ते गेले. फक्त वर्साक एकदां केन्नाय मेळटात. पूण हातूंत वायट कितें जालें तर हे जे जाणटेले आशिल्ले ते त्या भुरग्यां पर्यंत पावले ना काणयो सांगपाक. आनी ताज्याहून वायट जालें म्हणजे आज आमी ह्या जाणट्यांक काडून ओल्ड एजेड होमांनी घालतात. आज जाणटे म्हणटा तांचे कडेन आनी ही नवी पिळगी आसा देर इज नो कनेक्शन एट ऑल, नो कनेक्शन. सो हांव हो बूक कसोय करून त्या जाणट्यां पर्यंत तांच्या आवय बापाय पर्यंत कित्याक व्हरूंक सोदता की आज गोंयान जे पळय आसात भुरगे तांकां आमी कोंकणीन जेन्ना पळय आमची कोंकणी मायभास इतली सामकी सुंदर, त्या कोंकणी मायभाशेचे जी उतरां आसा थोडी एक सिंपल वर्ड म्हणजे जात्राच घे नाजाल्यार यु नो सो मेनी वर्ड्स आसात. हे जेन्ना जर आमी गोंयकारां मदीं म्हणलें जाल्यार भुरग्यांक कळटा. पूण आज जे गोंयकार जे आपणाच्या बऱ्या खातीर भायर गेल्ले आसात दुसऱ्या कंट्रीनी, तांच्यो पिळग्यो थंय वाडल्या, त्या भुरग्यांक गोंयच्या बद्दल कांयच खबर ना. सो हो बूक आतां एमेझॉनाचेर येतलो आनी तो बूक ते घेवन आपणाच्या यु नो ग्रँड चिल्ड्रन आसा तांकां सांगचें हें म्हजें की सो दॅट आय बिल्ड अप अ कनेक्शन बिटवीन गोवा एंड दोज जनरेशन. तुमी स्क्रिप्टूय म्हाका दिसता इंग्लीश दवरल्या. स्क्रिप्ट इंग्लीश दवरल्या. नांव तामी जाणे म्हणटा पळय इज अ कोंकणी डायलॅक्ट ऑफ पेडणे. आमचे पेडणे आसा, मागीर आमची हेंच जर तामी जाणे म्हणटा तें हांव सालसेतीन म्हणलें तें हांव जाणा. सो आमची डायलॅक्ट हॅज गॉन थ्रू. पूण एक कॉमीक अशी जाली, खूब जाणांनी म्हाका फोन करून विचारलो अरे तुवें जॅपनिसान बूक कित्याक बरयला काय म्हणून. अरे म्हणलें तामी जाणय इज नॉट जॅपनीज, इट इज कोंकणी डायलॅक्ट मिनींग आय नो इट ऑल. कारण हें हेडिंग आसा एका स्टोरीच्या भितर. सो दॅट वॉज द कन्सेप्ट ऑफ दॅट. सर तुम्ही आता एक लेखक म्हणून आमच्या मुखार एक संवाद आसा तो सादतात, पूण तेज्यान पयलीं तुमी इतिहासकार म्हणटच ह्या काणये भितर आमकां गोंयचो इतिहास पळोवपाक मेळटलो काय कितें आनी तो कसो मेळटलो? एक्झॅक्टली. पळय इनफॅक्ट न्ही युअर क्वेश्चन्स आर रियली ब्युटिफूल. म्हजी अशी एक पर्सनल यु नो थॉट आसा की ज्यो मिथॉलॉजीस म्हणटात आमी त्यो आमच्यो इंडियन मिथॉलॉजी आसूं, बिब्लिकल स्टोरीज आसूं नाल्यार आनी कसल्यो आसूं, दे आर बेजिकली म्हणजे त्यो आमच्या जाणट्यांनी म्हणजे खूब शेंकड्यांनी वर्सां पयलीं ज्या आमच्या जाणट्यांनी कितें पळय जिओग्राफिकल कितें चेंजीस घडटा, एनवायरॉन्मेंटल चेंजीस घडटा, यु नो जिओलॉजिकल चेंजीस, ह्यो तांणी पळयल्यो. आनी तांकां खबर आशिल्लें की आमी जशें 10th बी आमकां फॉर्मुला शिकयता ते आमी 12वी म्हणसर आमी ते विसरता, तशें आमकां जर टॅक्निकली सांगिल्लें तांणी जाल्यार आमी विसरतले आशिल्ले. पूण तांणी कितें केलें, तांणी ब्युटिफूल स्टोरीज केल्यो तांच्या बरोबर.
ब्युटिफूल स्टोरीज. लायक फॉर एग्जाम्पल आतां 1916 आमकां सांगलें की लायफ वॉज स्टार्टेड इन द सी, इन द वॉटर, इन द सी. हें आमकां 5000 वर्सां पयलीं सांगिल्लें दशावतारान. सारखे. मत्स्यावतार, कुर्मावतार म्हणजे एडॅप्टेड टू लँड, वराह अवतार, मागीर तो वराह आशिल्लो म्हणजे तो बोर आशिल्लो पळय न्ही, तो 2 पांयांचेर उबो रावलो. नरशिंव जालो म्हणजे ही वॉज एनिमल. आनी त्याच आमकां सायंटिस्टांनी सांगलें की फर्स्ट ह्युमन बिंग्स ऑफ पिगमीज. 5वो इज वामनावतार आनी 6वो आशिल्लो ताणें गोंय तयार केलें. सो दीस इज बेसिकली अ एवोल्युशन ऑफ लायफ. लेट्स लुक एट इट मिथॉलॉजी. आतां ही लेजंड जाली, आतां मिथॉलॉजी धरतो. इजिप्ताक घेवया, बायबल स्टोरीज. मोजस म्हणून जो आशिल्लो ताका इजिप्तांतून भायर मारलो आनी ताका सांगलें तुजे लोक आसा ते घे आनी वच म्हणून हांगासून. तांकां मदीं येताली रेड सी आनी तातूंत त्या स्टोरीन एक अशें आसा की ताका थंय व्हेलो आनी ही पार्टेड द रेड सी एंड ही वॉक्ड अक्रॉस. ही वॉक्ड अक्रॉस आनी ही सेव्ड द पीपल. द होल आयडिया वॉज सेविंग द पीपल. आतां इंडियन जर आमी आयले आनी इंडियन मिथॉलॉजी पळयली, तातूंत भितर कृष्ण जन्म जालो पळय, तांकां कितें आशिल्लें की 8वो भुरगें जातलें पळय तें कंसाक मारतालो म्हणून ताका वासुदेवाक ताका सेव करूंक जाय आशिल्लो. सो ताणें ताका पाटल्यान घालो. ते सगळे गार्ड्स बी न्हिदून गेल्ले, गेटी ओपन जाल्यो आनी ताका आपणाच्या भयणीगेर व्हरून, भयणीक चली जाल्ली ती हेवटेन हाडपाक खातीर तो यमुना क्रॉस करून गेलो. पूण यमुना वॉज इन अ स्टॉर्म. तातूंत कितें म्हणटात की जेन्ना ते एक ल्हार येवन कृष्णाच्या पांयांक लागले, देन द रिवर पार्टेड. नाव लुक एट दीस सिमिलॅरिटी. तांणी आपणाच्या भाशेन बरयलें की द रिवर पार्टेड. हांगाय बी आमच्या मिथॉलॉजीन बरयलें की रिवर. सो आमच्या जाणट्यांनी कितें तरी पळयलां दॅट लेड टू द सेपरेशन ऑफ द सी. सो तांणी ते कितें केलें, दे पुट इट इन देअर मिथॉलॉजीज फॉर देअर ओन, तांच्याच लोकांक कळपा खातीर. कारण जे मोजेसान बी ते केल्ले ते जर हांगा सांगिल्लें आमकां ते तितलें पण हांगाच्या लोकांक, हांगा थंयच्या लोकांक. सो टुडे वॉट हॅपन्स इज आज जी ही आमी पुराण म्हणटात, आमची कितें पयलींची बरोवप आसा, काणयो आसा, काणयो. परशुरामान बाण मारलो आनी गोंय तयार केलें, ही एक काणी. ह्या ताच्या भुरग्यांक सांगितलें म्हणटलें कितें तूं काय म्हणून तुका मेंटल हॉस्पिटलान घालचो पडटलो म्हणून, बाण मारून म्हण केन्ना उदक फाडटात ना. दॅट स्टोरी वॉज टेलिंग अस अबाउट टेक्टॉनिक मुवमेंट. आमच्यो सगळ्यो इंडिया, साऊथ आफ्रिका, साऊथ अमेरिका, सकयल एंटार्क्टिका कडेन गोंडवाना लँड म्हणटात, पॅन्जिया, त्यो टेक्टॉनिक मुवमेंटाक लागून त्यो वयर आयल्यो. आनी येवन त्यो जेन्ना आपटली, आमची गाडी जेन्ना आपटटा आनी अशी वयर वता, तशी आमची इंडियेची प्लेट, एशिया प्लेटीक आपटून वयर गेली आनी पोंचचे दोंगर आशिल्ले तितले वयर आयले. सो आतां ही त्या काणयेन सांगलां, इट इज नॉट अ मॅन कमिंग इन दॅट. सो त्यो ज्यो काणयो आसा न्ही, आय हॅव ट्रायड टू पुट हियर stories related to Pedne, Chandra, Panaji, name it and it is there. Porvoरी, Kankon. So त्या गावांतले जे लोक कोण वाचतले, they will relate it to the book. आपले पुस्तक कशें, आपणाचें पुस्तक कशें दिसूंक जाय. हें पुस्तक एक्चुअली म्हजें न्ही, हें पुस्तक लोकांचें, गोंयचें, फॉर गोवन्स टू रीड दॅट पर्टिक्युलर थिंग. सो दॅट इज माय होल आयडिया. सर, ह्या पुस्तकान तुमी खुबश्यो काणयो आसा, तेजें संकलन आसा तें केलां. खंयची एक अशी काणी आसलेली जाणी तुका शॉक केलो, लायक तेजी बॅकग्रावंड स्टोरी जावं वा तेणी हिस्ट्रीक कनेक्टेड आसत ती गोंयाक, तेणी तुका शॉक केला आसतलो की बाबा हां अशें जाल्लें गोंयान काय? हातूर एक काणी आसा, म्हणजे खूब काणयो आसा तश्यो, अबाउट द कर्स ऑफ चांदर. ओके. द स्टोन ऑफ द कर्स ऑफ चांदर. आतां चांद्रा जर आमी कोटान म्हणटा त्या भागान गेले, म्हणजे ज्या जाग्याचेर कदंबांचे पळय राजांची राजधानी आशिल्ली, किल्लो आशिल्लो, थंय गेले जाल्यार थंय भितर सरता आसतनाच एक कपेल आसा. आनी त्या कपेलाच्या पोंदा स्टेप्स आसा अशी रस्त्याक मेळटा ती, आनी थंय सकयल एक फातर आसा. त्या फातराक 4 खुणो आसा अश्यो स्क्वेअर. आतां म्हाका खबर आसा की ते फादर कापता आसतना त्यो केल्या म्हण त्यो, पूण फादर हेराज म्हणटा तो 1913 येवन ताणें जे रिसर्च केलो, ताणें तो फादर थंय पळय मेळिल्लो न्ही, तो काडून थंय दवरलो आनी सांगलें कितें की दीस इज द स्टोन ऑफ द कर्स. कर्स कोणाची की जी लास्ट कदंबांची राणी आशिल्ली, जेन्ना ती आपल्याच्या घरा कडेन गेल्ली, थंय येवन चांद्रा परती आयली, ताणें पळयलें की आपणाच्या घोव आनी सगळी फॅमिलीक मारून उडयली.
आनी थंयच्या लोकांनी हेल्प केलो ना हय म्हणून तिणें एक कर्स दिली की जी पळय कोण हांगा लग्न जावन येतली शी वील बिकम अ विडो वान जातली हय कळ्ळें न्ही आनी सरप्रायझिंगली कोइन्सिडन्स ऑर वॉट एवर इट मे बी आय डोंट बिलीव इन दॅट बट त्या होल एरियेन खूब जाणां बेगीन विडो जाल्ले त्या खातीर अशें म्हणटात की पयलीं मडगांवचे बेणावले थंयचे लोक आशिल्ले ते आपणाची चली केन्नाच चांद्रा दिनाशिल्ले आय वॉज व्हेरी फॅसिनेटेड विथ दीस हाव फार इट इज ट्रू आय डोंट नो बट द फॅक्ट रिमेन्स एका फातराचेर द एंटायर थिंग इज रिवॉल्विंग सो आज जेन्ना चांद्रा वेतले आय एम 100% शुअर हे आमचे जे लोक आयकता ते तो फातर सोडून काडून पळयतले सो दॅट वील बी अ सक्सेस ऑफ दीस बूक ऑफ मायंड की आय हॅव मॅनेज टू एक आमचे एक काणी खंयच्या तरी गांवाची आशिल्ली थंय व्हेली आनी ताका पावयलो येस तर एक निमणो प्रश्न घेवन सोपयता आमचे कडेन वेळ कमी आसा म्हणून ह्या पुस्तकान फक्त उतरां ना तर इलेस्ट्रेशन्सूय आसा ते तुका कित्याक गरजेचें अशें दिसलें बाबा उतरांत मांडी नासतना थंय इलेस्ट्रेशनूय आसल्यार मातशें बरें जातलें येस इंग्लिशीन एक म्हण आहा अ फोटोग्राफ स्पीक्स 1,000 वर्ड्स म्हणून खंयचोय इलस्ट्रेशन जें आसता न्ही तें वाचच्या पयलीं तुका तें पळोवनूच तुका कळटा की बाबा हें कित्याचेर बेस्ड आसा एक फोटोग्राफ जेन्ना आज न्यूजपेपराचेर येता नाजाल्यार यु नो आमी पळयतात खंय तरी फोटो तातूंतसून आमकां कांय सांगिनासतना आमकां स्टोरी कळटा सो हातूंत म्हाका अशें दिसलें की ती स्टोरी वाचच्या पयलीं जशें नुस्त्याक गरी उडोवन ते यु नो ती सुंगट बी लावन गरी उडोवन ते सो आय वॉन्टेड टू हूक द पीपल टू द स्टोरी की आतां तामी जाणे म्हणटा ती एका उंदराच्या बायलेची काणी पूण ती उंदराची बायल आसा थंय इन दॅट स्केच सो ते उंदर म्हणटा फुडें आतां भुरग्यांक बी उंदीर कोलो हुत्ती हें जाय न्ही बट दॅट इज वॉट द थिंग द ग्राफिकल इमेजीस बेजिकली लोकांक कळपाक की ही स्टोरी कित्याक व्हेली दॅट वॉज द थिंग मागीर एक आनी आसा कदंबाची हांव ते कदंबाचें कशें नांव आयलें इट इज मिथ लेजंड हातूंत फॅक्ट्स अशें कांय ना बट दे आर बेस्ड ऑन कितें बरयल्लें आसा पळय ताजे वयरसून आय हॅव टेकन ओवर आतां तुका कदंबाची जर काणी सांगली हांवें जाल्यार तूं म्हजें बूक घेवचें ना तें घेवचें ना म्हणटकच ती काणी आय वील अलाव यू ऑल टू बाय द बूक येस आनी शॉली म्हाका दिसता एमेझॉनाचेरूय तो एमेझॉनाचेर येता आनी गोंयच्या खूब बूक शॉपांनी आसा येस मुजरत तुमी हो बूक आसा हें पुस्तक आसा तें घेवचें आमी जाणय आनी संजीव सराच्या ह्या प्रयत्नाक यश आसा तें थारतलें जर तुमी वाचलें जाल्यार सगळ्यांनीच येस तर आनी तुमचे कडेन संवाद आशिल्लो तो म्हाका दिसता खऱ्यान लोककाणयो कश्यो एक जाणटेली आमकां सांगताली तशेंच म्हाका तुमी ह्या संवादांतल्यान बुका विशीं सांगलें अशें दिसलें आनी संवाद कसो दिसूना जस्ट लोककाणी अशी आमचे मेरेन पावला आनी ऑडियन्सा मेरेनूय पावला आसतली तर तुमी हांगा आयले म्हणून देव बरें करूं तुमकां तर आयच्या ह्या संवादांतल्यान आमी जाणय हें पुस्तक तुमचे मेरेन पावोवपाचो यत्न केलो ताच्या विशीं पावोवपाचे आमी यत्न आसा तो केलो अशेंच नवे विचार नवे विशय आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली ते खातीर पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय.